भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मनांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आपले सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्याव, ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे, तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागतांव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीन तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीन तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीन तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन, म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरिल्ल्या बावडत्या पासत मागणे. सासनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या, आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी, समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी प्रितुमीच्या रसनाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, आंकवार मरियेतावन सलमलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बगसाणें, कुडीचें जिवंतपण, ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते
वंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. संतोषाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर मरियेक बडवो खबर दिता. 6व्या म्हयन्यान देवान गाब्रिएल दूताक गालिलियाच्या नजरेत नांवाच्या एका शहरांतले एके आंकवारी सरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं करार जाल्लें. ते आंकवारीचे नांव मरी. देवदूत भितर सन तिचे लागीं म्हणालो, नमान देवाच्या कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे सांगाता आसा. ही उतरां आयकोन मरी सगळीच शर्मेली आनी हो नमान कसलो जावेत म्हूण आपल्या इतल्याक चिंतूंक लागली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भियेनाका मरिये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस जावन एका पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्य सन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसचो ना. तेदवा मरियेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची साकर्ण, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू
आमची पातकां आमकां बक्षी. कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज. आसल्यांक सर्गार व्होन पाय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवान धांवी गेली. थंय जाकारीच्या घरा भितर सर एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान आयकताच तिचे कुशींत आसल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन व्हडल्या ताळयान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याच्या मातेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानांत पडतच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सरेस्परान आपणा केळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सत मानलेली तूं कितली बागी. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सरेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकाताय संतोशान उरता. कित्याक आपल्या किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सदैव म्हूण पसरतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यान. भाग्यवंत ताचें नांव. मोरी चड उणें 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटींग गेली. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो.
भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीन तशी सता आणि सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बोगशी. कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर बेतलेमांत जेजू जल्मता. ती थंय आसतना तिचे प्रसूतपणाचे दीस भरती जाले आनी ती आपल्या प्रथम भुरग्याक एका पुताक प्रसूत जाली. ताका तिणें फाळयांनी गुटलावन एका खावणेंत न्हिदायलो, कित्याक छत्रांत तांकां जागो मेळूंक नासलो. त्याच गांवच्या मैदानांनी थोडे गवळी जागे रावून आपल्या हिंडांचेर रातीची राखण करून आसले. तवळ एकाच सणे सर्वेस्पराचो एक दूत तांचे मुखार उबो जालो आनी देवाचो प्रकाश तांचे भोंवती फांकलो आनी ते भियान थरथरले. तो दूत तांकां म्हणालो, भियेनाकात. पळया, सगळ्या परचेक व्हडा संतोशाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयलां. आयचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारोक जल्मला, तोच क्रिस्त सोमी. आनी हो तुमकां एक गुर्त, फाळयांनी गुटलावन खावणेर न्हिदायलोलो एक बाळोक तुमकां मेळटलो. तितल्यार एकाच सणे देवदूता सांगाता सर्गींच्या दळबारांचो एक व्हड जमो दिश्टीक पडलो आनी देवाची स्तुती करीत म्हणालो, महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवाल्या त्या मनशांक संवसारी. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं
तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर मोरी बाळूक जेजूक तेंपलांत भेटयता. मोरी आनी जुजे जेजू बाळकाक घेवन तेंपलाक गेलीं. सरस्पराच्या शास्त्रांत फरमायिल्ल्या प्रमाणे तांणी केलें आनी बाळूक जेजूक सरस्पर देवाक समर्पिलो. भुरगेन देवाचें देणें हें सत समजल्ले मोरयेन आनी जुजेन देवाक अर्गां दिलीं आनी तांच्या बाळकाक देवाक समर्पिलो. हर एक बरें आनी उत्तीम देणें सरस्परा देवातावन येता. देखून आमी सदांच देवाक उपकारी काळजान आनी दिनवाशी मनान दिन वासूंक जाय. ह्या संवसारांत जल्माचें हर एक बाळ देवाच्या भुरग्याचो गुर्त. हर एक भुरगें नवो बरवसो हाडटा आनी हो संवसार बरो करूंक कारण जाता. पूण आमी आमच्या भुरग्यांक बावार्थान आनी मोगान जियोंक शिकोवंक जाय. अशें आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक संद्यांक देवाच्या आश्र्याखाल जियोंक आदर्श जावंक जाय. मोरयेन आनी जुजेन बाळका जेजूक तेंपलांत भेटयल्लें घडीत आमच्या आवय बापायन तांणी तांच्या भुरग्यांक देवाची देणी म्हूण स्विकार करून आनी तांकां क्रिस्तांव बावार्थांत ल्हान व्हड करूंक प्रेरण जावं. संतोशान तशें दुखान जेजू संगी एकवटलेले भाग्यवंत माये मोरये आमच्या जिणयेंतलें सूख आनी दूख शांत मनान घेवची कृपा आमकां लाभय. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उंचांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर सुकल्लो भुरगो जेसू तेंपलांत मेळटा. नजरेतचें कुटुंब भागी आनी आदर्श कुटुंब. जुदेव कुटुंबाच्यो रितीरिवाजी तांणी पाळल्यो. जेजू 12 वर्सांचो आसता ताका तांणी जेरुसलेमाक पास्का फेस्ताक व्हेलो. पूण थंयसर तो तांकां सुकलो. व्हडा खंती तांणी ताका सोदलो आनी तो तांकां मेळिल्ले वेळी तांकां संतोश जालो. देव मंदीर आमची आत्मीक आवय. थंयसर आमी एक कुटुंब जावन आमच्या भावार्थाचो गूट संभ्रमतांव आनी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर देवाची आशिर्वादां मागतांव. देखून देव मंदिरांत आमी देवाची विचित्र कृत्यां वाखणूंक आनी देवाच्या आशिर्वादान आमची जिणी रुपीत करूंक शिकया. देखून देव मंदिराचो अर्थ आनी महत्व आमी आमच्या भुरग्यांक सांगया आनी देवस्तुतेंत क्रियात्मक रितीर वांटो घेवया. अशें आमच्या भुरग्यांनी कुडीन मोतीन आनी देवबिरांतीन वाडूंक तांकां आदार दिवया. तवळ आमची कुटुंबां देवाक भेटची मंदिरां आनी माया मोगाची बिडारां जातलीं. दैवीक मायपणाचो संतोश भोगलेले भोवभाग्यवंती आंकवारी मोरये, पातकाच्या बुलोवण्या वरवीं आमी तुजी भुरगीं जेजू तावन पयस वचनाशें देंवचाराच्या पासांतली तूं आमकां निवार. जशें जेजू तुका खाल जालो तशें आमी तुजी भुरगीं तुज्या ससाये खाल येता. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे
देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी, एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा, तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसताव. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते, आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर. देवा पवित्रज्ञा काकुळत आमची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मरिये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनाती कर. बोवनी तळी माये आम्हा पासत विनाती कर. कतनातले माये आम्हा पासत विनाती कर. आपोट माये आम्हा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनाती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनाती कर. सुबोधनी माये आम्हा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत विनाती कर. सोडवंदाराचे माये आम्हा पासत विनाती कर.
बोशनी अंक्वारे आमा पासोत विनातीक मना पात्र अंक्वारे आमा पासोत विनातीक परगटों फवजल्ले अंक्वारे आमा पासोत विनातीक पदवेदार अंक्वारे आमा पासोत विनातीक दयाळी अंक्वारे आमा पासोत विनातीक विश्वासी अंक्वारे आमा पासोत विनातीक नीतीच्या आरशा आमा पासोत विनातीक जन्माच्या सिंहासना आमा पासोत विनातीक आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासोत विनातीक आत्मिक फलंगना आमा पासोत विनातीक मान फावसल्या फलंगना आमा पासोत विनातीक भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासोत विनातीक गुप्त गुलोबा आमा पासोत विनातीक दाविदाच्या बुरजा आमा पासोत विनातीक दाडियाच्या बुरजा आमा पासोत विनातीक सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासोत विनातीक सोल्याच्या आर्का आमा पासोत विनातीक सर्गींच्या दरवट्या आमा पासोत विनातीक फंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासोत विनातीक पिडेस्तांचे भलायके आमा पासोत विनातीक पातक्यांच्या आश्रया आमा पासोत विनातीक दुखेस्तांचे बुसावणे आमा पासोत विनातीक क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासोत विनातीक बोडव्यांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक पात्रियार्कांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक प्रवादींचे रान्ये आमा पासोत विनातीक आपोस्तलांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक मार्तिरांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक अंक्वारींचे रान्ये आमा पासोत विनातीक सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभावले रान्ये आमा पासोत विनातीक सर्गीं घेतले रान्ये आमा पासोत विनातीक भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आमा पासोत विनातीक कुटुंबाचे रान्ये आमा पासोत विनातीक समाधानाचे रान्ये आमा पासोत विनातीक देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगोस आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयक आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकोळतामचे कर तुझे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंक्वारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासोत विनातीक क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौसांचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोन दवरला भाग्यवंत अंक्वार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 5 वाक्य 1-12. लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार सोडलो. थंय तो बसून आसता ताचे शिस ताचे सशीन आयले. तो वळ तांचे लागीं उलोवन हे परी तो शिकोवंक लागलो. आपूण दुर्बळी मनशां आसात तीं कितलीं बागी, सर्गींचे राज तांचें. रुदान करतात तीं कितलीं बागी, देव तांकां बुजयतलो. सादी बोळीं कितलीं बागी, पृथ्वी जातली तांचेच दायज. देवाची कुशी करूंक बुकेतात आनी तानेतात तीं कितलीं बागी, तीं दोशी जातलीं. दया दाखयतात तीं कितलीं बागी, तांकां दया मेळटली. नितळ मनाचीं कितलीं बागी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरतात तीं कितलीं बागी, तांकां देवाचीं भुरगीं म्हणटले. निती पासो दगदनी भोगतात कितलीं बागी, सर्गींचे राज तांचें.
मुजे पासत तुमकां अकमान सोसूंक दगदनी बगूंक आनी सर तरांची गडपांकरण तुमचेर आड उलयतात तें आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी कितलीं बागी. संतोश आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गा राजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमच्या आदी आसल्या प्रवाद्यांकी तांणी तशेंच दग दिल्यान. देवाचें उतार हें. आत्मीक ग्रेस्तकाय सकटा प्रास वर्ती. संवसारीक ग्रेस्तकाय आनी कुशलाय क्षणीक. आत्मीक ग्रेस्तकाय सासणीक. आमी आत्मीक बागीपण कशें आपणावचें म्हूण आयचे सुवार्तेंत वाचतां. सर्व प्रायाच्या, बेसाच्या, चिंतपाच्या आनी वावराच्या लोकांक हें लागू जाता. स्वभावान आनी खालतेपणान आत्मीक दुर्बळकाय आपणावंक जेजू आपयता. खालत्यांक देव उदंड मापान प्रतिफळ दितलो. आमच्या बेसाक सरी जाल्लें काम जोगते रितीन केल्यार तीच देवाची खुशी. पेल्यातय दया दाखोवची आनी नितळ मनाची जायची म्हूण जेजू आशेता. ना समाधान चडोवन येवच्या काळार समाधानाचो संदेश गरजेचो. सतानितीन चलतल्यांक, सोम्याचो खरोपणी पाटलाव करतल्यांक पंत आव्हानां विरोधपण चुकल्लें ना. ह्यो सर्व संगती मतीन दवरून सुवार्तेची मोला उखल धरचे मारिफात भागी जावंक आज जेजू आमकां आपोवणें दिता. उपकार बावडचे मागणे. सर पदवेदार बापा, तूं सर्व देन्यांचो दातार जावन आसाय. आमी कितें जावन आसाव आनी आमचे कडेन कितें आसा तें सर्व तुजेंच. त्या देखून आमी तुका काळजांतावन अर्गां दितांव. तुवें म्हजें मागणें आयकलें, म्हज्या कामांत जैत लाभयलें. तुजी आशिर्वादां म्हजेर वतलीं आनी म्हजें जिवीत फळादीक केलें. तुवें केल्ल्या सर्व उपकारां खातीर तुज्या पांयांक पडटा आनी धन्यवाद पटयतां. तुवें म्हाका मोगान रचलोय आनी जिविताचें देणें दिलें. म्हाका बरें कुटाम दिलें, शेगुणी आवय बापय आनी मोगाळ भाव भयणी दिलें. त्या देखून तुजो उपकार आटयतां. सुर्यो, चंद्र आनी नखेत्रां, पृथ्वी आनी तांतू आसच्या पर्वत सागोरांचेर, रूख झाडांचेर, मनजाती आनी सुकण्यांचेर आमकां अधिकार दिलोय. त्या पासत तुका काळजांतावन अर्गां. बरें शिकाप, घरदार, भलायकी, कानजेवान फावो केलें. आमकां विविध शेगुणांनी तशें तालेंतांनी नेटयलें आनी दिसपडतो ग्रास जोडूंक बोळ दिलें. सक्रामेंता वरवीं आत्मीक घटाय दिली. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक मोरये मुखांत्र ह्या संवसारी धाडन आमची सोडवण केली. आमकां तुजी भुरगीं करन आमची सर्व पातकां बोगसून सर्गींचें जिवीत बसयलें. ह्या सर्व तुज्या बऱ्यापणा खातीर आनी देन्या खातीर तुका हजार हजार फावटी धन्यवाद पटयतां. जेजून गूण केल्ल्या 10 जाणां कोडकारां पैकी 9 जण तुका विसरून गेले, पूण हांव तसो करिसो ना. म्हज्या फाटल्या जिणेंत थोडे फावटी तुज्या उपकारांक अर्गां पाठोवंक विसरून गेल्ल्या खातीर काळजांतावन दूख पावता. तुवें म्हाका दिल्ल्या कुडी आत्म्याच्या भलायके आनी तालेंता वरवीं तुजी आनी हेरांची निरंतर सेवा करन म्हजें जिवीतच एक अर्गां बलिदान जावन तुका भेटयता. आमेन. मोरयेच्या कथावीण काळजाक समर्पण. आंकवारी मोरये, देवाचे माये आनी आमचे माये, सगळें आमचें जिवीत सोम्या जेजूक ओपून दिवचें इराद्यान तुज्या कथावीण काळजाक आमकांच आमी तुका समर्पितांव. तुजे मुखांत्र आमी जेजू क्रिस्ता थंय पावतल्यांव आनी ताचे मुखांत्र तशेंच ताचे सांगाता सर्गीच्या बापाच्या गोपांत आसरो घेतल्यांव. आमी भावार्थाच्या बापाच्या गोपांत आसरो घेतल्यांव. आमी उसवाडान चलतल्यांव आनी जेजूच जावन आसा देव बापान पाठयल्लो सडवणदार म्हूण संवसार वळखून घेवंक आमचे हर प्रयत्न करतल्यांव. ताचे सांगाता पृथ्वीच्या पोंतान पोंत ताचो मोग आनी साल्वसांव कळीत करूंक आमी आशेतांव. तुज्या कथावीण काळजाच्या आश्रयाखाल जेजू सांगाता एक पर्जा जावन आमी जियेतल्यांव आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणाचे साक्षी जातल्यांव. शासनीक आराधन, स्तुती आनी होगळा फावो जाल्ल्या पवित्र इंदादीच्या महिमे खातीर ताचे मुखांत्र देवा बापा सरशी आमी वचून पावतल्यांव. आमेन.
पाप से बचा इराद्यापासत आता आमी मागया। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। ह्या तेर्सान सहभागी जावच्या सर भक्तिकांचेर आमी मरियमायेच्या विनवणेन सर्वेस्पर देवाची दाराळ बेसांवां सांगाता मागया। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। नमान तुका सर्गारान ये, आमा परदेशांचे माये, आसांव पैनार मागता उपकार, कंती दुखी विघ्नां निवार। क्रिस्ता माये दर्या सुक्रा, पाव तूं पैणाऱ्यांक पाव म्हाका, पाव तूं पैणाऱ्यांक पाव म्हाका। नितळ निर्मळ सदां सांकवार, पातकी रसनांक तुजो आदार। केल्यान देखून तुज्या पुतान, आमकां सलवार रगत विक्रावन। आंकवार निर्मळ दर्या सुक्रा, पाव तूं सरपातक्यांक पाव म्हाका, पाव तूं सरपातक्यांक पाव म्हाका। मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी, आशिर्वाद देव आमकां। भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन।